दिसपट्टी उतर आयकुप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 26 तारीख 2024. जो जाप दिता. जोनास अवेसवर 2 आनी वोर 2. मासलेच्या पोटांतसून जोनसान सोरसपराक आपल्या देवाक मागणें केलें आनीक सोरसपरान ताका जाप दिली. प्रवादी जोनास पळय ताजे जिविता पासत तो थिंगासर आतां त्रासान तो पडलेलो, कित्याक ताणें देवाचें उतर पाळूंक ना. आनीक तो तारशीश म्हणटा पळय त्या सुवातेचेर वचोंक एका तारवान भितर सोडलो आनी तें तारू सारकें कोश्टाक आनी त्या आखांताक सांपडलें. जायतें थिंगासर मोड आयलें आनीक शेकी ताणीन जोनासाक त्या तारवांतल्यान भायर उडयलो आनीक त्या दोरयान ताका उडयलो तेन्ना एका व्हडत्या मासलें जोनसाक घेवलो आनीक 3 दीस आनी 3 राती पासून जोनस त्या मासलेच्या पोटान आसलो. आनी आतां तुमी येवजूंक जाता पळय एक जोनसाचें जिवीत आतां पळय मरण आनीक जिवीत ताचे भितर तें आतां फडफडटा. ताजो सारकोच भरवोसो म्हणटा पळय तो कसली आशा म्हणटा पळय ती आनी कांयच उलोवंक ना. जोनसाचें पुस्तक अवेसवर 2 आनीक वोड 1 ते 8 थिंगासर ताजे भितर पळय कितें चलतालें पळय थिंगा वर्णन केल्लें आसा. आनीक शेवटाक पळय ते जोनसाचे पळय तो अनुभव ताजो कसो पळय तो आसता पळय तो थिंगासर ताणें जोनस अवेसवर 2 आनीक वोड 9 आनीक वोड 10 तितून तें आमकां पळोवंक मेवता. जीं कोण कुड्ड्या देवाक बोसतात तीं विश्वासी मोग सोडून दिता, पूण हांव दिनवासनेच्या गितां तुका योद्न भेटयतलों. जें हांवें आंगोण करून बासायलां तें हांव ओपून दितलों, सर्वेस्परा कडसून येता सोडवून. घोडेक तुजी परिस्थिती आयज अशी जाला जायत आनीक ह्या जोनसा भाशेन आनीक तुजें जिवीत तुवें कसले तरी चुकी केला आनी आयज तूं आखांताक आनी कोश्टाक सांपडलेलो आसा. कसलेंच तुका वाट दिश्टी पडना आनी तुका दिसता आयज तूं मरणाच्या तोळेर पावलाय कसो. आनीक तुजी शांती आनीक सगळें जी खुशालकाय आसा पळय ती तुजी साणला आनी तुका देवाक दिनवासनी दिवंक जायना. पूण असले परिस्थितीन आसतना पासून तुवें थिंगा देवाक दिनवासनी दिवंक जाता. एक निर्णय घेवंक जाता देवाक तुजे काळजांतल्यान तुवें देवाक दिनवासनी दिवची म्हणून. एक भयणीची अशी गोवाय ह्या भावान अशें सांगलेलें आसा की एक भयण पळय तिची आवय तिका भुरगें आसलें आनी तिचो घोव आसलो आनी तिका फुगांव जाल्लेलें आनी ती फुगांव जावन तिका जोर आसलेलो. तिका आपल्या भुरग्याची आनी घोवाक पासून कुयदाद करूंक जायनासलेली. ती जायते कोश्टान आनी त्रासान आसलेली आनी तेणें देवाक उलो मारून म्हणलें हें कित्याक काय म्हणून असलें दुयेंस म्हाका जिवितान आयलें काय म्हणून. देवान ताका एक थिंगासर ताच्या मेजार एक बास्केट पळय ती रिती आसा म्हणटा पयली आनी म्हणल्यार कितें तुज्या त्या ह्या बास्केट हे पांटल्यान म्हणटा पळय ते फ्रूट बास्केट तितून कांयच आर्गां ना, तितून कांय दिनवासनी ना आनी त्या मदल्या रातीन ती भयण थिंगासर काळजांतल्यान देवाक आर्गां दिनवासनी दिवंक लागलें आनी दिनवासनी दिता आसतनाच ती काशेर जावन ती देवाक आर्गां दीत ती न्हिदोंक पडली. आनी सकाळीं उठोन तेणें पळयलें जाल्यार ती सारकी अजापली. तेजें दुयेंस गेलें आनीक ती एक सारकी ताजी जावन उठली आनी तो जोर आनी तें फुगांव कांयच नासलें. देवाक दिनवासनी मानवतात आनी देव आमच्या दिनवासनीचेर आपल्याचें सिंहासन तें बांदून हाडटा आनीक आमी खालसांतल्यान आमी देवाक दिनवासनी दिवची. देवाच्या भुरग्यांनो स्तोत्र 60 आनीक 9 आनी वोड 30 अशें म्हणटा. देवाक तुमी स्तुती दियात आनी गितां गायात आनी ताज्या नांवान दिनवासनी दियात. आनीक नियाळ कोर हिब्रू अवेसवर 13 आनीक वोड 15. तो देवाक आमच्या ओंठांनी वाखाणून ताका जेजू वरवीं निरंतरी आमचो वाखाणणेचो योद्न भेटोवया. आमेन. सकाळचें वाचप जॉबाचें पुस्तक अवेसवर 5, 6 आनीक 7 आनी सांजचें वाचप 2 इतिहास अवेसवर 8 वोड 1 ते 25. सरस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.